दिव्यवाणी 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 भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरियेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. आबळे सोम्याची साकर तुझ्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागतांव. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशें जाता आनी सदा सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशें जाता आनी सदा सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशें जाता आनी सदा सर्वता आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. सरल्या बावरत्या पासत मागणे ससनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन. सतमंता देवाक सर पदवेदरा बापाक सर्गा आनी प्रेतुमेच्या रसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या स्पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भे संभावलो अंकुर मरियेतावन जल्मलो पोंस पिलाताकाल ताणें कसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार सोडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचे बगसाणे कुडीचे जिवंतपण ससनाचे जिवीत आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आधी तसेच आता आणि सदा सर्वता आमेन. आनंदाचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर स्वामी जेजू जिवंत जाता. आमच्या अपराधा खातीर देवा बापान जेजूक मरणा अधीन केल्लो आनी आमकां नितिवंत करचे खातीर ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो. क्रिस्त जिवंत जावंक ना जाल्यार आमचो भावार्थ व्यर्थ आनी आमी आजुनी आमच्या पातकांतच आसा. पूण क्रिस्त खरोच जिवंत जाला. मरण पावलेल्यांतलें प्रथम फळ तो म्हणटा साम पावल. जेजूचें जिवंतपण आमच्या भावार्थाची बुनयाद. जेजू सारकी जिणी जियोवन जेजूचो पाटलाव करतल्यांकी मेळचें इनाम हेंच. कुडीच्या पुनर्जिवंतपणाक आनी सासणाच्या जिविताक आमी राखोन आसा. मोरये सर्गाचे राणये, तुजो पूत खरोच जिवंत जाला म्हूण सतमानून आमी तुजे संगी उल्हास बगोवन आलेलुया गायता. माये, तुज्या मजतीन आमी ही बरी खबर हेरांकी पाठोवंक आमकां आदार दी आनी सासणाच्या जिणयेचो संतोष आमकां लाभाशे कर माये. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या
मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आधी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बोगशी हेम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेस्तत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर सोमी जेजू सर्गार चडटा. जेजू जिवंत जावन 40 दीस पर्यंत तो शिसांक दिश्टीक पडतस तांकां शहरा भायर बेतानिया पर्यंत आपोवन व्हरून गेलो. थंय आपले हात उबारून आपल्या शिसांक आशिर्वाद दिवन आसतनाच तो तांचे तावन मेकळो जालो आनी ताका सर्गाक उबारून व्हेलो. दोग देवदूत शिसांक दिश्टीक पडले आनी अशें म्हणाले, हो तुमचे मदलो वयर उखलून व्हेला तो जेजू जसो तुमी ताका सर्गाक सोडून वेताना पळयला तसोच परत्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. हो आमच्या भावार्थाचो गोटू. जेजू आमच्या पतका खातीर मेलो तर आमी ताका सोडवणेच्या संतोशान जियेवया. जेजू जिवंत जावन सर्गार बापाच्या उजवेशीं बसला, ताका आमी आराधन करया. जेजू परत्यान महिमेन येतलो तर ताच्या येण्याक बरवशान अत्रेगान रावया. अनंत बरी ओंकार मरये जशें सोमी तुजे संगता आसा तशें तो आमच्याय संगता आसा म्हणल्या भावार्थाच्या धैर्यान जियेवंक आमकां फावो कर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिव नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तशेंच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बोक्षी येम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर पवित्र आत्मो आंकवार मरियेचेर आनी आपोस्तलांचेर देंवता. म्हज्या बापान बसयिल्लें तें देणें हांव तुमचेर पाठयतलो. पूण सर्गीतावन येवच्या सक्तेन तुमी बळवंत जायसर तुमी शहरांतच रावात जाय म्हूण जेजून आपोस्तलांक सांगलेल्या प्रमाणे जेजू जिवंत जातस 50व्या दिसा म्हणजे पेंतेकोस्ता दिसा ताणें मरिये संगी मागण्यार आसल्या आपल्या शिसांचेर पवित्र आत्मो धाडलो. पवित्र आत्म्याची सकत दाखोवंक जड वाऱ्याचो आवाज जालो. ताणें दिवची दैवीक मोगाची आनी ताच्या सक्तेची देणी दाखोवंक उज्या सारक्यो जिबो दिसल्यो आनी ते परक्या भासांनी उलोवंक लागले. पवित्र आत्म्यान दिवच्या धैर्यान संतोषान आनी बुजवणेन ते भरले. त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं आमी जियेता देखून पवित्र आत्म्याचें मन दुखयनासतना ताच्या प्रेरणा प्रमाणे आमी चलया आनी ताणें दिवच्या बुजवणेंत आमी संतोष पावया. पवित्र आत्म्याचे मिस्तेक पतिणे भोव भाग्यवंती आंकवारी मरिये, तुज्या मजतीन पवित्र आत्म्या खाल सदांच सारकें आसलें समजोवंक आनी बरें आशेवंक तूं आमकां शिकय माये. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवा
देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आधी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बोक्षी, एम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेस आत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज, आसल्यांक सरगार वोन पाय. चवथो मिस्तेर अंकुर मरयेक कुडी आत्म्या सोमेत सरगार घेतात. जल्माल्ल्या मनशाक मरोंक आसा. मनशाचें कुडीचें मरण ताच्या सैबांतल्या पातकाची शिक्षा. जेजून आमच्या सैबांतलें मरण आपलें करून कुर्सार मरून पुनर्जिवंतपण जावन आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी नवें जिवीत आमकां दिलें. जेजून दिवचें हें आत्मीक नवें जिवीत आमचे मरण दी कुडीक तांच्या पुनर्जिवंतपणा वळी खंडीत मेळटलें. जेजू आपले माये मरयेक ह्या संवसारी तिचें जिवीत समतस कुडी आत्म्या समेत सरगार व्हरता. कित्याक तिचे थंय सैबाचें पाताक जावं हेर कसलेंच पाताक जावंक ना. जशें भुमी वायकुटान आरांबार पाताक नातल्लें आनी मरण नातल्लें, तशें जेजूक म्हूण तयार केल्ल्या भुमी वैकुंठांत म्हणजे मोरये थंय पाताक ना आनी मरणाची कुसुडाय तिका ना. मोरये तुज्या किर्तिवंत सर्गी घेण्या वरवीं आमच्या मरणा उपरांत आमची पुलगतर हळू कर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिव नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तसे सता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बोक्षी येम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर आंकवार मरियेक सर्गा संवसाराची राणी म्हूण कुरवार करतात. आपोस्तलाच्या काळाच्या गितांत अशें म्हळां, क्रिस्ता सवे आमी मेल्याव जाल्यार ताचे सवे आमी जियेतल्याव. अखेर पर्यंत थीर रावूं जाल्यार ताचे सवे राजवट करतल्याव. जर हर एका क्रिस्तांवाक क्रिस्ता सवे राजवट करचो रायाळ अधिकार बसयला तर कुडी आत्मे समेत सर्गी घेतिल्ले मोरये मायेक सर्गी बापान पुतान आनी पवित्र आत्म्यान तिका सर्गा आनी संवसाराची राणी म्हूण कुरवार केल्या म्हूण समजोवंक आमकां कश्ट मारिनात. सदांच तिच्या ससाये खाल आमी रावया. मोरये, म्हजे राणये आनी म्हजे माये, तुजो पूत जेजू सर्वा सकडांचो राजा. सर्व पदवी राजवटकी आनी महिमा ताचीच ससनाच्या ससनाक. आनी तूं मोरये, म्हजी आनी आम्हा सर्वांची राणी. तूं पदवेदार आंकवार, तूं आमकां राख आनी सांबाळ. आमी तुजीच आस्त आनी वस्त म्हणले बरी. नमान तुका सर्गा राणये, आम्हा परदेशाचे माये. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस
आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आधी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेसू, आमची पातकां आमकां बोगशी, एम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज, आसल्यांक सरगार वोन पाय. नमान राणये, काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा, अमृता आनी बरवशा, तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी येवेची बळकां ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता. आस्कार उस्कार सोन आमी तुका रुदान करताव. तर तूं आमचे शेकाये, ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती, आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलोबी अंकवारी मोरये. भाग्यवंती, देवाचे माये, आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फवसवचे खातीर
सोम्या काकुळतामची कर सोम्या काकुळतामची कर क्रिस्ता काकुळतामची कर क्रिस्ता काकुळतामची कर सोम्या काकुळतामची कर सोम्या काकुळतामची कर क्रिस्ता आयकमका क्रिस्ता आयकमका क्रिस्ता दयेन आयकमका क्रिस्ता दयेन आयकमका सर्गींच्या देवा बापा काकुळत आमची कर देवा पुता संसाराच्या तारोका काकुळत आमची कर देवा पवित्र आत्म्या काकुळत आमची कर संतेसिम त्रिंदादी एकास देवा काकुळत आमची कर भाग्यवंते मोरये आमापासोत विनाती कर भाग्यवंते देवाचे माये आमापासोत विनाती कर भाग्यवंते अंक्वारीचे अंक्वारे आमापासोत विनाती कर क्रिस्ताचे माये आमापासोत विनाती कर पवित्र सभेचे माये आमापासोत विनाती कर देव कुरपेचे माये आमापासोत विनाती कर बोवनी तळी माये आमापासोत विनाती कर गतनातले माये आमापासोत विनाती कर आपूट माये आमापासोत विनाती कर मोगा पात्र माये आमापासोत विनाती कर विचित्र माये आमापासोत विनाती कर सुबोधनी माये आमापासोत विनाती कर रसनाराचे माये आमापासोत विनाती कर सोडवंदराचे माये आमापासोत विनाती कर बोशानी अंक्वारे आमापासोत विनाती कर मना पात्र अंक्वारे आमापासोत विनाती कर परगटोंग फावजले अंक्वारे आमापासोत विनाती कर पदवेदार अंक्वारे आमापासोत विनाती कर दयाळी अंक्वारे आमापासोत विनाती कर विश्वासी अंक्वारे आमापासोत विनाती कर नीतीच्या आरशा आमापासोत विनाती कर सन्वयाच्या सिंहासना आमापासोत विनाती कर आमच्या संतोषाच्या कारणा आमापासोत विनाती कर आत्मिक फलगना आमापासोत विनाती कर मान फावजल्या फलगना आमापासोत विनाती कर भक्तीच्या अपरिमित फलगना आमापासोत विनाती कर गुप्त गुलोबा आमापासोत विनाती कर दाविदाच्या बुर्जा आमापासोत विनाती कर दाडियाच्या बुर्जा आमापासोत विनाती कर सुवर्णाच्या मंदिरा आमापासोत विनाती कर सोल्याच्या अर्का आमापासोत विनाती कर सर्गींच्या दरवट्या आमापासोत विनाती कर पंत्यापराच्या नेकेत्रा आमापासोत विनाती कर पिडेस्तांचे भलायके आमापासोत विनाती कर पातक्यांच्या आश्रया आमापासोत विनाती कर दुखेस्तांचे बुजावणे आमापासोत विनाती कर क्रिस्तवांच्या आधारा आमापासोत विनाती कर बोडव्यांचे रान्ये आमापासोत विनाती कर पात्रियार्कांचे रान्ये आमापासोत विनाती कर प्रवादींचे रान्ये आमापासोत विनाती कर अपोस्तलांचे रान्ये आमापासोत विनाती कर मार्तिरांचे रान्ये आमापासोत विनाती कर अंक्वारींचे रान्ये आमापासोत विनाती कर सोमेस्त भक्तांचे रान्ये आमापासोत विनाती कर सैंबाच्या कथावेन गर्भे संभवले रान्ये आमापासोत विनाती कर सर्गीं घेतले रान्ये आमापासोत विनाती कर भोव पवित्र रोजारीचे रान्ये आमापासोत विनाती कर कुटुंबाचे रान्ये आमापासोत विनाती कर समाधानाचे रान्ये आमापासोत विनाती कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले बोगोस आमकां येसुमिया देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले दयेन आयक आमकां येसुमिया देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले काकोळतामची कर तुझे ससाये काल ये देवाचे भाग्यवंती माये आमी येताव आमच्या घरसान आमच्या मागण्याचो बेपार वो करिनाका पण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार अनंत बरीत आनी सदैवी अंकवारी भाग्यवंती देवाचे माये आमापासोत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फावसवचे खातीर प्रार्थुया ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं
ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोन दवरला. भाग्यवंत ओंकार मरियेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटा पिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बासयल्ले आमी जोडिशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकुया. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. अध्याय 9 वाक्य 2 ते 10 म्हणसर. 6 दिसा उपरांत जेजू पेद्रूक, जाकोबाक आनी जुआंवक आपणा सांगाताक घेवन एक उबार दोंगरार वरे विंगड सुवातेक आपोवन व्हरून गेलो. थंय तांचे मुखार तो रुपांतर जालो. ताचें आंग वस्तर इतलें जळजळीत धवें जालें की संवसारांतल्या खंयच्याय दोणकाराक तशें करूंक असाध्य, कित्याक तितलें धवें तें. आनी मोइजे आनी एलिया ताचे लागीं उलोवन आसलेले तांकां दिसले. तोवळ पेद्रू जेजू लागीं म्हणालो, मेस्त्री, आमी हांगाच आसलेलें बरें. आमी 3 तंबू बांदया, एक तुका, एक मोइजेक आनी एक एलियाक. कितें म्हणचें म्हूण ताका कळोंक ना. तितले ते भियान गाबरले. तितल्यार एक कुपान तांचेर दंपान घालें आनी कुपान तावनी एक ताळो आयकलो. हो म्हजो मोगाचो पूत, ताका तुमी आयका. उपरांत ताणें सटकन भोंवतणी पळयतना जेजू एकलो शिवाय दुसरो कोणी ताचे सांगाता तांकां दिसलो ना. दोंगरा वयले ते देंवोन येताना तांणी पळयल्लें तें मनशापूत मेल्ल्यांतलो जिवान जायसर कोणाक कळयनाय म्हणून जेजून तांकां ताकीद दिली. तांणी ही उतरां घट्ट मोतींत व्हेलीं. पूण मेल्ल्यांतलो जिवान जावचें म्हळ्यार कितें अर्थ म्हणून ते एकामेका तर्क करतले. देवाचें उतार हें. हर एकलो व्यक्ती आपल्या जिवितांत खुशालकाय वा संतोषाचें जिवीत जियोंक आशेता आनी त्या खातीर पेसाडता. खंयसर आमकां मेळटा तसलो संतोश आनी खुशालाय. आयचे सुवार्तेंत पेद्रूच्या तोंडांतल्यान भायर सरतात ती उतरां संतोशाची. मेस्त्री, आमी हांगाच आसलें बरें. जेजूचें दैवीक सैम ताच्या रुपांतरा वेळार पेद्रू पळयता आनी संतोशान उद्गारता. सोम्या संगी रावल्यार आमकां कसलीच भिरांत आसची ना. संवसारांत हर एका व्यक्तीक कश्ट, बेजाराय आनी दूख आसतलेंच. पूण आमचो देव आमी हर एकल्यांनी संतोशान जियेचे म्हूण अपेक्षिता. आमी संवसाराचें समाधान आनी संतोश सोदून वायटा फाटल्यान वेतांव. देंवसाराचे गुलाम जातांव आनी फोंडांत पडतांव. जेजू सरशी आमी या आनी तो आमचे कश्ट हाळू करतलो. तो आमकां दितलो तें सर्गींचें समाधान. जशें तो रुपांतर जावन आपणाचें दैवीक सैम ताणें दाखयलें, तशेंच आमी आमची वायट चाल सोडून दैवीक शेगुणांनी बरोवंक प्रयत्न करया. आमकांच आमी रुपांतर करून दैवीक समाधान आनी खुशालकाय जोडया. भाग्यवंत कुटुंबाचें समर्पण. जेजू, मोरये, जुजे, तुमच्या आश्रयाखाल आमी धांवून आयल्याव. तुमच्या पवित्र पांयांक पडोवन तुमकां नमन करतांव. आमचें कुटाम तुमकां समर्पितांव. आमी तें येदोळीस तुमचे जतनेक ओपून दिलां. तुमी आमच्या घराण्यांत वस्ती करून तुमीच आमकां चलोवन व्हरा. आमचे अत्रेग, सूख दूख, कश्ट वावर आमी तुमकां भेटयतांव. आमचें घराणें भावार्थाचें, मोगाचें, भाग्यवंतपणाचें आनी समाधानाचें बिडार जावं. आमचे मदलो एकवट थीर जावन माया मोग वाडो. जेजू, तूं तुज्या बापाच्या कामार देवळांत उरोवन जुजेक आनी मोरयेक सुकलोय तरी परत तांकां पाटी मेळ्ळय. परगांवांत आसल्या आमच्या मोगाच्यांक आमचे थंय एकवटान दवर. तांकां सुरक्षीत सांबाळ. तुजेर बरवसोन अंतरलेल्या आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक
तुज्या रासांत आसरो दी. मोरये आमचे माये, आमचे पसो जेजू लागीं विनाती कर. तूं आमची आवय मोगाची, आमचें कुटाम जावन तुका मोगाचें. आमच्या गरजांनी तूं सदांच पाव. सर वायटांचेर जैत व्हरूंक आमकां शिकय. शेगुणाचो मारोग आमकां दाखय. शेकी तुज्या पुताच्या राजांत आमकां व्हरून पावय. जुजे मोगाळा, जुजे दयाळा, तुवें जेजू बाळकाक हेरोदीच्या दावलेंतलो राखलोय. सुताऱ्याचें काम करून तुज्या कुटुंबाक तुवें पोसलें. आमकां सर्व विघ्नांवारांतली राखोन व्हर. आमचो दिसपडतो ग्रास सोडूंक आमकां कुमोग कर. जसो तूं नितिवंत आनी प्रामाणीक, तशेंच आमकांय नितिवंत आनी प्रामाणीक कर. जेजून आनी मोरयेन दाखयलेल्या शेगुणाच्या मार्गान तूं आमकां चलोवन व्हर. आमच्या कुटुंबाचेर आनी संवसारांतल्या सर्व कुटुंबाचेर तुज्या भाग्यवंत कुटुंबाचो आशिर्वाद आमी मागतांव. आमेन. पाप सैबाच्या इराद्या पासत आतां आमी सांगाता मेळोन मागया. आमच्या बापा सर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. सदा नीती ह्या तेर्सांत सहभागी जावच्या सर्व भक्तिकां खातीर आमी प्रत्येक तरान मागया. आनी तशेंच मोरयेमायेच्या विनवणेन सर्वेस्पर देवाची दाराळ बेसांवां तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर आमी आतां आशेवया. आमच्या बापा सर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. भाग्यवंत कुटुंबा, बेसांव आमचेर घाल, सलोंच्या कामी देवाचे कुशे खाल. शिकय तूं आमकां भागी तुजी साल, वायटा विघ्नांतले राख आमकां सदां काल. जेजू तूं आमचो राय, मोरये तूं आमची माय, जुसे तूं आमकां जाय, मागतांव तुमची ससाय. जेजू तूं आमचो राय, मोरये तूं आमची माय, जुसे तूं आमकां जाय, मागतांव तुमची ससाय. मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी, आशिर्वाद देव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.